आता रामाक कोणी मारलं म्हणतो सगळ्या खबर आहा, नाव घेवपाची गरज ना. पण तुमकां दिसता जस्टीस मेळटली म्हणून? मेळटली? हे पुलीस कितें करतात, मिनिस्टर मेळ्ळो ताका सालाम मारतात आणि आमी जर दिश्टी पडत तो आसा अशें करतात. हांचे कडेन आनी कितें न्याय मेळटलो? म्हाका जाल्यार विश्वास ना न्याय मेळत सो म्हणून आमी एक काम करचें पडटलें हाजे फुडें. जर रामाक सारको जर न्याय जर मेळना जायत आमी आख्खें गोंय बंद करचें पडटलें. आख्खें गोंय बंद करचें पडटलें आणि रामा न्याय मेळचो म्हणून आमी मार्गार येवचें पडटलें. ना जाल्यार हें जावचें ना. ना जर जालें जायत आज रामा, फाल्यां हांव, पर मारियान, अवेरान कोण अशें करून एकल्या ते सगळ्यांक टार्गेट करतले. तांचें कामूच अशें करून टार्गेट करपाचें. तांकां कितें आहा, तांकां अशें करून आमी उलयिल्ले मनीस नाका. कित्याक तांकां फकत पयशे करपा जाय आनी गोंय काबार करपा जाय. आनी पयशे करून कितें जातलें पळय, फाल्यां सगळें जर गोंय काबार जालें जायत ते उठून दुबय, इंग्लंड, लंडन वचून रावतले आनी आमी हांगा पेजे पादेशीर जातले. लक्षांत धरात. तेन्ना जागे जायात, भिवपाची गरज ना. भिवून घरा कडेन जर न्हिदून रावले जायत तुमी न्हिदून तशेंच उरतले. हाजेर आवाज हो उठोवपाकच जाय. शेतां बितां पुरोवपा दिवपा जायना. आनी आतां पळय तुमी सगळे मिटिंगी आयिल्ले आहा न्ही, टीव्ही बी कोणें काडिल्लो आसतलो व्हिडिओ तुमकां पळोवन कोणी पुलीस आपयतलो, धाडटले लेटर मातशें यो पुलीस स्टेशनाचेर म्हूण. भिवपाची गरज ना. बरोबर 10 जाण वचात. हय, बरोबर 10 जाण वचात. आयका सारकें. आनी तुका 10 जाण कोण जर मेळना वचपाक, म्हाका पळय हांव एकलोच येता. कांय भिवपाची गरज ना. तर कित्याक जाणा, पुलीस लोकां भितात, एका मनशा भिनात. हाजे फुडें एक लक्षांत धरात, युनायटेड वी स्टँड, डिवायडेड वी फॉल. हो एकच मंत्र दवरात आनी फुडें सरात आनी एकमेकाक गोंयकारांक सपोर्ट करात. म्हाका कित्याक पडला, म्हाका लागना म्हणनाका. कोणाकय कितें जालें धांवून वचात तो गोंयकार. आनी कितें आज आमी गोंया युनिटी करची पडटा. आनी एकच निमाण सांगता, भावन हांव सदां सकाळ फुडें 5-6 किलोमिटर पासये वता. म्हाका बायलो दादल्यो सदांच मेळटाल्यो. गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग म्हणटाले. बरें दिसतालें. आतां 2 म्हयने जाले कोण मेळना. आनी आतां मेळटा तितले सगळे अशें करून पान चोखपाचें आतां. ही परिस्थिती जाल्ली आहा. तेन्ना सांबाळात. आनी गोंय आनी तुमगेली भाड्या बिड्या कोणा दवरतात ती दवरनाकात. गोंयकारां जाल्यार दवरात, गोंयची बायलां दवरनाकात. तांची वॉरंटी गॅरंटी कांय ना. सरकाराक कोणाचें बरोवन वचूना. सरकाराक फकत जाय गोंयकार काबार जाल्ले आनी तांकां हाडून वोटींग खूब केल्लें, हें इतलेंच जाय. देव बरें करूं म्हणटा.